सगळ्यांक देव बरो दिसते. आयच्या दिसा भुरगीं बऱ्या पावंडा पावले म्हणल्यार सर्व पोशकांक एक समाधानाचे विषय जावन आसा. पूण ते भुरग्यांक कशे त्या पावंडा पावोवचे म्हणले एक घुसपट गोंदळाचे विशय जावन आसा. 10वी उपरांत काले करचे, ते शिकाप जाल्या उपरांत खंयचे वृत्ती आमी सिलेक्ट करचे हाचे विशयान मस्त घुसपट गोंदळ आसता. ह्यात मार्गान हांव चलोवन वयताना म्हाका सहाय्यक आयिल्ले ड्रामा करियर. म्हणजे पूत खेळांत जावं बरो, शिकपान जावं बरो, मस्त हुशार जाल्यार ताच्या व्यक्तित्वा लागून खंयचे वृत्ती ताणें विंचून काडी येता म्हणलें एक क्लियर जाल्लें एक पिक्चर दिला ड्रामा करियरान. सो ह्या असेसमेंटांत एक क्लियर जाल्लें पिक्चर आमच्या मतींत आसतना एक आमगे गोल दवर मुखार वचूंक मस्त हेल्प जाता. ह्या दिशेन कोणी पेरंट जावं पुरो या विद्यार्थी जावं पुरो तांच्या 10वी उपरांत काल करचे या तांच्या वृत्ती जिवनांत खंयचे सिलेक्ट करचे म्हणल्यार कन्फ्युजन आसलें जाल्यार हे ड्रामा करियर बेस्ट संस्थे जावन आसा. एक तांकां एक करेक्ट आनी क्लियर एक रोड मॅप दिवंक आनी ह्या विशयांत म्हाका मस्त समाधानाचें आसा. आनी हांव हे ड्रामा करियर स्ट्रॉंग जावन हर एक पोशकांक तशेंच विद्यार्थींक हांव रिकमेंड करता. देव बरें करूं.